हॅलो कोंकणी फॅमिली. आज आम्ही सुटले कुंदापुरांत आसचे ब्रह्मवार्थम कुंदापुरम मुशार कितले इगर्ज आसा ते आमी कवर करया म्हणून सांगून सो आमी स्टार्ट केल्ले कोटा चर्च टावन एक कोटा वेचे वाट तुमकां गोत्तसूंक पुरो हांगारलें सालिग्रामा रोडी तेचे मागीर आमी कोटा भितर गेलात. आमी मागीर पावले सेंट जोसेफ चर्च कोटा. तेंचे ग्रोट्टो हांगा पळयात तुमी कितले सोबीत आसले म्हूण सांगून. आनी थंयचे नेचर एनविरॉनमेंट पुरो मस्त बरें आसा. पुरो बरेंपण तेणी मेंटेन केलात. आमकां हांगा वचून मस्त खुशी जालें. आमी अशेंच एक ट्रीप मारया म्हूण सांगून घेवन गेल्ले. मागीर आमकां भितर वेतेर काडलें. चर्च क्लोज केलात म्हूण सांगून. तशें जावन हांवें चिंतलें भायर तावनूच विडियो काडया म्हूण सांगून. कितले व्हिडिओ जाले तितले व्हिडिओ हांवें काडले भायर तावन. हे इंटिरियर अशें आसा आनी अशेंच हांव पळयतना ते एक ल्हान चॅपल दिसलें. सो ते चॅपल कशें आसा म्हूण म्हाका क्युरियोसिटी जालें. तशें जावन हांवें जस्ट डोर ओपन करून पळयलें कशें आसा म्हूण सांगून. कित्याक म्हळ्यार म्हाका एंटीक आयटम्स आनी अशें पुरो ओल्ड हावज आनी पुरो मस्त लायक. तशें जावन हांवें एक व्हिडिओ काडले हांगा. मागीर इगर्जेचे सायड व्यू लॉंग व्यू हांवें काडले. मस्त बरें आसा इगर्ज. मागीर आमी एक झाड काण घेवन थंयतून नेक्स्ट सुटले कोटेश्वरा चर्चाक. कोटेश्वरा आसचें सेंट एंटनीज चर्च. तेजे एक्सटिरियरांत आसा मदर मेरीचे ग्रोट्टो. मदर मेरीचे ग्रोट्टो म्हणटना आमकां मस्त एक पॉझिटिव्ह फिलींग येता. कित्याक म्हूण सांगल्यार मदर मेरी इज द मदर ऑफ द युनिवर्स म्हूण सांगून. तेजे मागीर आमी शिदा भितर वचया म्हूण गेलात. पळयल्यार हांगाय क्लोज जाल्ले कित्याक म्हूण आमी संडे सांजेर गेल्ले. संडे सांजेर म्हणटना केदाळे पुरो क्लोज आसता दिसता, म्हाका आयडिया ना तितलें. आनी व्हडले इगर्ज जाल्यार एग्जाम्पल कलमाडी आनी प्रेजरार ओपन आसता. अशें ल्हान इगर्जांनी तेणी क्लोज करी पडटा. तशें जावन भायरच एक चूर व्हिडिओ आनी हांव काडले हांगाय. हांगा पळयत एक ल्हान बेल दिसलें तुमकां. ल्हान बेल आसा भायर. हांगाय तशेंच माड एनविरॉनमेंट पुरो मस्त सोबीत जाल्लें. सो मागीर काले जालें म्हूण सांगल्यार पावस आयलो जोर. तशें जावन आमकां कंटिन्यू करूंक जावना. नेक्स्ट केदाळा म्हणी पळयता ब्रह्मवार टू कुंदापुरा कितले इगर्ज आसा पुरो कवर करूंक. ही व्हिडिओ तुमकां लायक जाला लायक करा, शेअर करा अँड सबस्क्राईब करा. सी यू.